देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचे पयले वाचप तिमोथाक बरयलेले पयले चिटीवेले आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. जांकां थोडे बक्षिलां ती थोडो दिनवास दाखयतात. लूक हावेसोर 7 वोळ 47b. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून एका फारिजेवाच्या घरा भेट दिली आसतना थंयसर एक ओस्तरी येवन जेजूचे पांये आपल्या दुखांनी धुता आनी ते आपल्या केंसांनी पुसता आनी तांचो उमो घेवन तांकां तेल लायता. सगल्या मुखार ती ओस्तरी वायट आसली, पूण जेजू तिची पातकां बक्षिता आनी म्हणटा, जांकां थोडे बक्षिलां ती थोडो दिनवास दाखयतात, जांकां सुबेज बक्षिलां ती खूब दिनवास दाखयतात. मोगाळ भाव भयणांनो, बक्षणें आमच्या जिविताक गरजेचें. पयलें देवाचें बक्षणें आनी दुसरें एकामेकाचें बक्षणें. आमच्या पातकांचें ओजें आमच्या माथ्यावेल्यान ल्हव जाल्लें जाल्यार देवाचे वाटेर आमचें जिवीत दवरूंक आमकां सोंपें पडटलें. देखून सगलीं आमचीं पातकां बोगसूंक देवा मुखार आमी आयतीं जावया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.